Like, subscribe, and get notified. The Congress Party on 7th February hit out at the behavior within the Goa Assembly in 12th January 2016 session. Vice President Vijay Bhike said that it is a temple of democracy and debates should be conducted with respect and grace. In particular, he hit out at Minister Vishwajit Rane, who he alleged engaged in grave misconduct by using obscene gestures and derogatory language in direct violation of Assembly's decorum and for giving what he called misleading information on Section 39A. आम्ही त्याचा तो जो तांडव पहिला त्याचेर भाष्य करून गेल्या खूप आसा कळ्ळें. विश्वजीत राणेन जेन्ना म्हटलें की काँग्रेसीन हे केलें तें केलें, म्हाका दिसता तेणी जे पॉलिटिकल पालगडो आहा, पॉलिटिकल जो आमी कितें म्हणटा ग्रायप्स आहा, बालकडू म्हणटा बालपणान, हे काँग्रेसी कडल्यान घेतला हे विसरपाचें न्हू. सेकंड थिंग, आतां तेका बालकडू कोण दिता तो खबर ना. ज्या तरेन तो एक्शनां करता, ज्या तरेन तेचे वर्ड स्प्लीट जाता, माय फूड हे ते, हे बरोबर न्हू. आनी हेचेर आमी पळयता की ओपोजिशनाचें काम, आनी आमी हेच्या पयलीं ल्हानपणानूय पळयलां आनी असेंब्लीचें काम, ओपोजिशन आपले वॉयस रेज करतले. तुमी पळोवंक गेल्यार तुमचे लोकांचे वॉयस तुमकां आयकपाक जायना. एटलिस्ट जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसात, जसे श्री आमचे ओपोजिशन लिडर युरी आलेमो, हे यंग आसात, खुबशे यंग फेसीस जे लोकांनी दिल्ले आसा, कळ्ळें. आनी बरे बरे लिडर म्हणटा ते, जे लिडर म्हणटात तुमी म्हणटाले पयलीं हेका करप म्हणटा ते तुमचे हितून बसलेले आसा. आतां हितूनसून कितें शिक्षा घेवपाची जावं शिक्षण घेवपाचें अशें आमचे यूथ चिंततात भायर. कारण आमी म्हणटा की हे यूथ आनी न्यू जनरेशन आहा हेंच्यांनी गोवा फुडें व्हरचें, तेंचे लिडर जावचे. पण आयज जर असेंब्लीन पळयल्यार म्हाका दिसना की हे असले यूथ, हांकां बरे यूथ नाका अशें दिसता. कारण हांकां हे अशेंच करपाचें आसा. जे ऑलरेडी थंय इलेक्टेड आयल्यात आनी जे सिनियर लिडर आहा जर अशी वागणूक करतात जाल्यार हाका कितें सांगपाचें कळना. जेन्ना सेम विश्वजीत राणे काँग्रेसीन आसलो तेन्ना ताचो बिहेवियर लोकां पुरतो आसलो, लोकांच्या कल्याणा खातीर आसलो, काम करतालो तो, सगळ्या पर्यंत काम करतालो. पूण थंय गेल्या बरोबर हेका कसले बालकडू हेंचे बीजेपी संघटनान दिल्या पळय तें कांय कळना. कारण पळय तेंचो प्रेसिडेंट आयिल्लो, तेणी सांगलें तेच्या टायमार तेणी उलयले की मायनिंगाचो स्कॅम आनी हे ते बरयले. तेच्या उपरांत तुमच्या पत्रकारान तांकां क्वेश्चन केलो की अशें कोणी लेटर बरोवन दिलें म्हणून. आनी दामू नायकान तेन्ना सांगलें की आमी सरकाराचो घटक न्हू, आमी संघटना चलयतात. अरे बाबा, परत सांगता, तुम्ही संघटना चलोवपीच मनीस, तुमकां सरकार चलोवंक जायना, तुमकां न्यू लिडर क्रिएट करूंक जायना, म्हणून हे भाड्याचे तुम्ही हाडून भरल्यात थंयसर. आनी तांकां संघटनाचे बालकडू म्हणा आनी कसलो डोस दिता तो खबर ना. त्या खातीर तेंचे स्प्लिट ऑफ टंग जाता.